मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आज पोय सभाजेच्या परगटणेची वा त्या गरायचे परब आचरण करना आसा ज्या संवसारान जल्माला वळार मळबार एक नक्षत्र उदेलें हे नक्षत्राच्या उजवाडान उदीत जावन ते गराय पयस्तान प्रयाण कर जेरुजलेमाक आयले जेजू बळका सोदून काणयेन ताका भांगार धूप आनी रक्ताबळ भेटोवन येन संतोशान ते फाटीं गेले देव कितें बसयता तें देव ह्या संवसारान जारी करता हाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें इजाया प्रवाद इस्रायल प्रजे सांगून आसा पळया संवसाराचेर काळो पडला जाल्यार देवान तुजेर उजवाड फांकयला उजवाड तुजे मदें आयला हो उजवाड पळोवन येन समेस्त राष्ट्रांचे लोक तुजे सरसी येतात राय तुजे सरसी येतात काणिको घेवन येतात ताका आराधन करूंक येतात म्हणून येन भासोवन आसा कितें पुराय इजाया प्रवादीन सांगलें आयच्या बांजलान तें जारी जालें ह्या संवसारांत जेजू उजवाड जावन आयलो उजवाड जावन तो जल्मालो आनी विविध गांवांत थावन अरबी गांवांत थावन ते राय आयले जेजूक भांगार धूप आनी रक्ताबळ भेटोवन तो रायचो राय तो देवाचो पूत आनी तो सोडूनदार म्हूण मानून घेवन येन ते संतोशान फाटीं गेले वय ह्या त्या गरायची परब आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा जेजू ह्या संवसारांत आयला केवळ जुदेव लोकां खातीर मात्र न्हय बगर संवसाराच्या समेस्त लोकां खातीर तो आयला जेजू ह्या संवसारांत आयला आम्हा सर्वां भेटच्याक ताचें दर्शन दिवच्याक जो कोण ताका पळोवंक अशें येतात जो कोण नितळ मनान नितळ काळजांत सरसी येता जेजू तांकां भेटता आनी तांकां भेटोवन आपलें दर्शन दिवन तांकां संतोश भरीत करता वय त्या गारायांनी भांगार भेटोवन येन तो रायाचो राय म्हूण मानून घेतलें धूप भेटोवन तो देवाचो पूत म्हूण येन मानून घेतलें तशेंच रक्ताबळ भेटोवन येन तो संवसाराचो सोडूनदार जावन आयला म्हूण मानून घेतलें तर आमी त्या गराया बरी आमी जेसस आमी येवंक जाय जेजूक आमी सोदूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय आमी एक वेळार अन्य जातीचे जावन आसतली हांव आमच्या पुर्वजांक देवान दया केली जेची वळख दिली आनी आज आमकांय पोय सभा जेची वळख दिवन आसा ही वळख आमी घेवन देवाचें उतर आमी आयकून येन जेजूक आमी सोदल्यार जेजूक आमच्या जिवितांत घेवंक आमी प्रयत्न केल्यार जेजू आमकांय भेटता आनी आमकां ताचें दर्शन दिता ते देखून जेजूक आमी भेटून येन तो रायचो राय म्हूण आमी मानून घेवंक जाय तो देवाचो पूत म्हूण आमी सतमानूंक जाय तशें आमचो सोडूनदार म्हूण येन आमी मानून घेतल्यार आमकांय जेजू ताचें दर्शन दिवन येन आमकां संतोश भरीत करता आनी एक वाटेन आमी पळयता हेरोद राय आनी जुदेव लोक तांकां पयत पुस्तक आसतलें जेजू खंय जल्मातलो म्हणून तांकां इदोळ सांगलें जाल्यार ते खबरेर नात ताका पळोवंक ताणें कांयच प्रयत्न करूंक ना केदें वर्तें भाग ताणें होगडावन घेतलें आनी हेरोद राय जेजू बाळका जिवेशी मारूंक चिंता आनी तो उपरांत नाश जाता जायते फावटी आमकां इगर्ज माता देवाचें उतर परगडता जेजूक सदची वाट आमकां दाखयता जायते फावटी आमी निर्लक्ष्य करता जेजूक पळोवंक वा ताका सोदूं आमी जिवितांत घेवंक आमी प्रयत्न करनासतना जेजूक भेटचें भाग आमी होगडावन घेता थोडे फावटी हेरोद राया बरी आमी जेचे दुस्मान इगर्जेचे दुस्मान जावन आमी जियेता अशें केल्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत नाश जावंक पावता ते देखून ह्या त्या घराया बरी आमी जेजूक पळोवंक आनी जेजूक सोदूंक प्रयत्न केल्यार जेजू आमकां भेटता आनी ताचें दर्शन दिवन आमी जिवीत तो नवें करता आमचें जिवीत तो परिवर्तन करता संतोश भरीत करता तशेंच आमी ह्या संवसारांत नक्षत्र जावन जिवंक जाय कशें नक्षत्राच्या उजवाडान ते राजे सरशी आयले तशें आमी जेची वळख जोडयेन जेची वळख हेरांक कर दिवची हेरां जे सरशी हाडचे नक्षत्रान जावन आमी जिवंक जाय असलो संदेश आयच्या ह्या परबेचो जावन आसा